सोनवारपातो जेजू देवस्थानात शिकोवंक लागलो आनी सोबार जाणटा काय आयकून ताचे शिकोवणे विशीं अजाप जावन म्हणत हें सगळें हाका खंयचें आयलें आनी ताका दिल्ली आसा ती जाणवाय कोचली आनी ताच्या हातांनी असली विजमितां घडटात ती कशी थवय न्हय मारयेचो पूत जाकोब जुजे जुदास आनी सिमावांचो भाव ताची भयणी हांगा आमच्या मदें रावतात न्हय आनी ते ताचे विशीं घुस्पताले पूण जेजून ताका सांगलें बाकनाराक फकत आपल्याच गांवांत आपल्याच घराब्यांत आनी आपल्या सोयऱ्या दायऱ्या मदें मान ना आनी थंय कसलेंच विजमीत करूंक ताका मन जायना जालें आनी थोड्याच वायटाकारांचेर हात धरून ताणें तांकां बरें केलें आनी ताच्या अविस्वासा विशीं ताका अजाप दिसलें वय बाबड्यानो जेजूकूच आपल्या गांवघरान नाकारलो जाल्यार आमचें तशेंच जाता जेन्ना आमी आमच्या गांवघरा वेता तेन्ना लोक आमच्या आवय बापाय विशीं आमच्या वडिलां विशीं सगळी हिस्ट्री काडटात आनी मागीर कितें वायट आसा तें सोदून काडूंक आमकांय ती सोकलां उडयतात जायते फावटी आमकां शाबासकी लेगून दिना म्हणटच आमी निराशी जावचें न्हय आमच्या गांवघरा आमकां शाबासकी मेळना म्हणून पूण वेता थंयसर आमी जेजूक बरगटुया.